इट्स ऑलमोस्ट कंप्लीट. फाल्यां सकाळी कन्क्लुडिंग जातलें. फाल्यां परत येतले सर तुमी सकाळी. आज काळोख जाली. सम पॉइंट देअर अंडर कन्फ्युजन. तुम्हाला सकाळी 9 घेऊया, 9:30 घेऊया, क्लोज करूया अँड देन विल सबमिट द मिनिट्स टू द गव्हर्नमेंट बाय 10:30. पण एरिया कंप्लीट केला तुम्ही फुल. ऑलमोस्ट 99.999% कंप्लीट झाला. So are you satisfied with the whole Everything as requested, as asked by the villagers, whatever they have said, everything has been mapped. Whatever were the concerns of wetland authority have been mapped. And other NI also has been mapped. Everything has been taken care in consensus. Everybody is agreed with. त्यांच्यानी किती रिप्रेझेंटेशन दिले सीएमआ ते सीएम सर आमकां आपयले त्यांची कंप्लेंट तुम्ही एक्झामिन करा आणि म्हाका रिपोर्ट दिया म्हणून सांग. त्याप्रमाणे आम्ही एक्झामिन केला आणि आम्ही रिपोर्टिंग पण करता. ते सॅटिस्फाईड आसा सध्या सध्या तरी सॅटिस्फाईड आसा. आयचो रिपोर्ट ते फाल्यां सकाळी दितले. सो मागीर तो कंपायल करून आमी एक्सपर्ट ते आमकां सजेस्ट करतले की सारखे आहा काय ना ते आणि ते प्रमाणे आमी तुमकां आमी सांगता. पण त्यांचे प्रॉपर सुपरविजन असं काय ना सारखे जाता फिजिकल जशें की आमी सकाळी पळयलें की तेंच्यांची ड्रेन तांकां दिसना आसली. एक जी मेन ड्रेन आसा जी वयता हांगसून ब्युटी मॉला कडसून ती फुडें वयता आणि मागीर ती एल शेप घेता आणि विलेजीन वचना आणि ती मागीर हांगा वयता खंय लेकार वयता. ती काल फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें तिचे. आयजूय परत फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें. आयज एंट्री आनी एक्झिट पॉयंटूय हे केले आणि तांकां सगळ्या गांवकारांनी सांगलें की उदक तशेंच वयता तळ्यांत वयता म्हणून आणि ते तुमी आसले थोड्या मिडियांनी कव्हर केला. रिपोर्ट येयला आणि समज झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सर येना तरी सुद्धा तुमचो विरोधच आसतलो न्हू. ते आसा ते डिफरंट आहा आमचे प्रोटेस्ट. आमचे 30 तारीख आहा ते चालूच उरतले. जर फाल्यां जर कळटा की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सर येता आणि हे जाता म्हणून आमी तेजेर मागीर विचार करतले. मागीर हो जो प्रोटेस्ट आहा तो आमकां कितें करता की आमकां वो युनिटी मॉल स्क्रॅप जावपाक जाय आणि सर्वे आमी कित्याक करता ही जागा आहा ती आमकां एक कायमची आमकां बाउंड्री तेजी डिमार्केट करून दिवपाक जाय. ते मला माझं युनिटी मॉल फाल्यां जर स्क्रॅप जालो आणि मागीर दुसरो प्रोजेक्ट येयल्यार त्या कारण परत आमी हांगा स्ट्रायकाक बसतले. त्या खातीर आमकां ती जागा डिमार्केट करपाक हो फूल प्रोसेस आहा.